जेन्ना आमी अप्रोच केले लेबर कोर्टान जावं आनी खंय लिगली वचपाक ट्राय केली थंय तेंचें कितें जालें की कंपनी तुमकां ट्रान्सफर दिवं शकता हे दिवं शकता तें जालें. आतां तेंच्यानी आमी तांकां लेटर केला की तांकां जर तुमी काडूं शकतात जाल्यार आमकांय फाल्यां तुमी काडूं शकता. तुमचे कडेन कितें तरी हें आसपाक जाय न्हू रिटर्न. आतां तांकां ते कितें म्हणटा काडले कशें कॉम्पिटन्सीचेर काडले. आमी हेज्या पयलीं कॉम्पिटन्सी मागली की तुमी ट्रान्सफर मारता कॉम्पिटन्सीचेर तुमी काडा आनी दाखया. कॉम्पिटन्सी काडूंक ना तेंच्यांनी कशें ट्रान्सफर केले ते तेंचो आतां मॅटर सेपरेट जालो तो ऑलरेडी. ते केसूय तेचेर झगडटात. सो आमी आतां आमकां भंय पडला कित्याक आमकां फाल्यां सकाळीं उलयता म्हणून जर काडले जाल्यार कोण येतलो विचारपाक. होच आमचो मॅटर आसलो ताका लागून आमी तेंचे कडेन जॉब सेक्युरिटी मागली. आतां पूण जॉब सेक्युरिटी मागल्या उपरांत तेच म्हणटा की कंपनीच्या पॉलिसीन आसा तुमकां ट्रान्सफर आसा सो तुमकां ट्रान्सफर मारूं शकता आमी. जशें कंपनीक जर रिक्वायरमेंट पडली दुसऱ्या जाग्यार जाल्यार ट्रान्सफर आमी तुमकां दिवं शकता. ताका आतां ऑलमोस्ट वन इयर प्लस जाला अजून कांय आमकां क्लॅरिफिकेशन मेळोंक ना. आनी जो भुरगो विचारपाक वयता पळय ताका ते स्पेसिफिकली घेवन टार्गेट करता. सो हेंच चल्लां की कोण उलोवपाक येयना भुरगे फुडें.